Book of Psalm 9. स्तोत्र 19:9. Psalm 9 verse 1. सर्वेश्वरा सगळ्या काळजान सर्वेश्वरा सगळ्या म्हज्या काळजान तुका दिन बसता. सगळीं तुजी विजवितां हांव वर्णिता. सर्वेश्वरा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन बसता. सगळीं तुजी विजवितां हांव वर्णिता. एवढा सूर पदवीदार देव, सर्व काळांचो आनी युगांचो देव ह्या उंड्या चरपान हाजीर आसा. देव बापो, देव पोतू आनी देव पवित्र आत्मो. देवा बाबा तू सर्गीच्या सरपटून तुका नमान करता. हे देवा बापा, हे देवा तू सर्गीच्या सरपटून तुका नमान करता. आराधने वंदन करू. वंदन करू. वंदन करू. जीवित हे मौजी, समर्पिता आराधने वंदन करू. वंदन करू. वंदन करू. जीवित हे मौजी, समर्पिता हे जेजू ख्रिस्ता, तू सर्गीच्या सरपटून तुका नमान करता. हे जेजू ख्रिस्ता, तू सर्गीच्या सरपटून तुका नमान करता.
वंदन करू जीविते आमचे समर्पिता आराधना वंदन करून वंदन करू जीविते माझे समर्पिता Open our hearts to you, Lord. Through your love, through your forgiveness, through your mercy, whole world, each and every nation we surrender. We surrender whole humanity. We surrender whole nation. We surrender whole nation of the world. We surrender, oh God, all the youth, all the people, all the parents, all those who are longing for your grace, your mercy. Right now, turn us, change our heart and mind and soul. We surrender to you, God. As we worship you, we bow before the throne of mercy, mercy of grace. Flow upon your mercy and your love and forgiveness. Each one who longing for your love, O God. Come, Holy Spirit, fill us with the power of Holy Spirit. Surgicha surpotun tuka naman kota e povitatmya surgicha surpotun tuka स्वर्ग आणि संसारच्या रुसना तुझी राह पाहते सगळ्या खासान सगळ्या मनान सगळी सुट्टी हांव तुजो उसको दूध हांव तुजी उसको दूध
हे वेळार तुका बुजता तू तो देव म्हूण स्वत मानून गेलेलो तुका शरण येता तुका शरण येता आनी सगळो काळ आनी सगळो वेळ तुजी वाखाणी करता आम्ही हाडलेलो भार आम्ही हाडलेले आमची सांडलेली पावलां आमचे लागीं आसलो आमचो काळू आमचे लागीं आसलें आमचें नेणारपण आमचे लागीं आसलें गर्व आमचे लागीं आसली कुडनाटकाय आमचे लागीं आसलें सगळें हे हात उबारता आसतना देवाक सांगया देवा जशें हांव हे हात तुजे मुखार उबारता आनी तुका सांगता तूं सगळोच म्हजो वेळ सगळें सांग म्हजें तुका समर्पण करता लॉर्ड आय सरेंडर एवरीथिंग एंड आय बिलीव दॅट यू कॅन चेंज एवरीथिंग यू हॅव द पावर टू चेंज एवरी फार्म and you have the answer in all the questions. There is no question, doubt your answer. Yes, Lord, I believe in you. I praise you. All the angels sing. आणि या मोठाने उचाता जेजू ख्रिस्त जेजू ख्रिस्त कासान बाबा टूटा आणि मोठाने उचाता जेजू ख्रिस्त तांची तारण जातली तांकां सोडवून मेळटली एवढ्यात तरी एवढ्यात सुमी आमकां तारण करता We adore you, God. Hallelujah. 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 Thank you and praise and glorify your name. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
हालेलुया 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 बाबडीनो देवाक सोदतल्यांक देव मेळटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जी काजंतां स्वत म्हणटात तांकां देव मेळटा आनी देव आमकां पिकयता कोण पिकयता देव आमकां पिकयता काल हांगासर एक फामील आयली पळोवन न्हू संवसार आमचें वजें वाडयता संवसार आमचें वजें वाडयता भार वाडयता पूण फक्त देवूच आमचो हो भार उणें करता कसो उणें जाता हो भार आमचो सगळो भार जेजू कितें करता आपणाची घेता हालेलुया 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 नाल्यार संवसारान लोक इतलो कोसवता पयले कोसव थोडे कोणाची भार आयलो जाल्यार ते कितें करता जाणा एक भाशेन मनीस हो सगळो भार आपल्या माथ्यार घेवन भोंवतात आनी तुजे तकलेर भार उरल्या उपरांत तुज्या मनान भार उरल्या उपरांत तुज्या काळजान भार उरल्या उपरांत तुजें जिवीत एक भारादीक जाता कशें जाता भारादीक दुसरें थोडे मनीस आपलो भार अशे लुकयतात गाडी हाडल्या ती लुकोवन व्हरूंक वो गाडयेन तुवें बसून वसूंक मोटरसायकल तूं तर मोटरसायकल चलोवन वचा मोटरसायकली कशी गरज आमकां गरज आहा आं सायकल आहा पूण तूं चलोवनूच भोंवता सायकलीची गरज आहा व्हडलें मोटर घेतलां 20 लाखाची आनी तें 20 लाखाचें मोटर घेतलां आनी घरांत ती सगळीं लोकोवन वतात कसो फायदो आहा मोटराचो ना आनी आमच्यान मोटर चलोवन मोटर दुखलो व्हरून आमच्यान फुडें पावतले आमी जाय जाणांचें आमचें जिवीत देवान आमकां रोसल्यात तेका कोसोवंक न्हय देवान आमकां रोसल्यात आमकां कोसोवंक न्हय देवान आमकां रोसल्यात खुशाल जिवंक देवान तुका मोटर दिलां तें दुखलोवंक समज थोडे मनीस दुखलोवनूच चलोवंक सोदतात तांकां आनी कोत्तले कितें शाणे वो पिशे ते पिशे जायच ना आमी आमचे जिविताची मोटर आमी दुखोल खंय वतली आमी कितले म्हण दुखोलतली केन्ना गाडी स्टार्ट जायना जाल्यार कोणा ये रे बाबा म्हूण मातशें कितें जाता दुखलो येता एक आमी अशें वेताले आनी कोण एकटे बाबड्याची मोटर बंद पडलें आनी म्हज्या ड्रायव्हराक सांगलें मातशें वगत रावया तो वाडे एकटोच कोत्ता कितें एकटो मुखार एकटो फाटल्यान आमी म्हळें आमी दोगांय दुखोवया तो म्हाका सांगता फादर तुवें तो दुखोवल्यार रोखडो खंय स्टार्ट जाता खंय चल दोगांय लागले आनी गेले वाडे स्टार्ट जालें म्हणटरी जिवीतूय बी जवळ लागता कोण दुखोल्ली जाल्यार आमी दुखली जाल्यार पण बाबा न्हू जिविताचो भार मागण्यांतल्यान कोणाक भेटोवंक जाय देवाक भेटोवंक जाय केद्दो व्हडलो भार जावं काल हांगासर एक टॉर्नेडो आसलो ही फामील आसली 3 म्हयने जाले ते टॉर्नेडोक झेम पडना एकटोच पूत भांगाराचो गुळो पूण शेणांतलो गुळो जाला शेणाचो गुळो इतलो भार तोच लोक आतां कितें करपाचें तें जायती बावडी आमचे पातोकूय बी आमचो भार कितें करता स्वता येता बेस्ट थिंग देवाची हे मागणें कर देवाक सोद आनी खुशाल जिवीत जिये कसलें जिवीत खुशाल आनी देखून बोगोर देवाचें उतर आमकां सांगता सदांच खुशाल रावात सदांच खुशाल रावात आमी नको फाल्यां कितें रावता तें तुमी जाणात दुसरी घोडी कितें आहा ती तुमी जाणात ना घरान पयशे नात कितें करतली
पयशे ना म्हूण टेन्शन घेतले म्हूण पयशे येतात. ना घरांत दूख आसा, आमच्या घरांत दूख आसा, दूख आसा, दूख आसा म्हणलें म्हूण दूख पयस जाता. ना परते जाल्यार दूख कितें जाता? वाडटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया थोड्यान मोत्तेली आनी मोत्तेली आनी मोत्तेली म्हूण बाडे दुकान. अरे बाबा शाण्या, तूं मोत्तलो म्हूण ना उत्तलो म्हूण एक दिसा मोत्तलो तूं. ह्या वेळार म्हाका उडक आसता एका काणयेचो. एका दिसा बिरबल आनी अकबर. अकबर म्हणटा राजा आनी बिरबल म्हणटा हुशार मनीस. ह्या बिरबलाक ह्या अकबराक सदांच भिरांत आसताली. कसली? मरणाची. कसली? ची. म्हणून तेकाय भिरांत आसताली मरणाची. आनी कोण मेलो म्हूण सांगूंक तेकाच जायना. म्हळ्यार अकबरान खंय एक बरो पॅरट हाडलो. कितें हाडलो? पॅरट पॅरट. कीर हाडलो. आनी तो कीर खंय बरो सारको बरो उलयतालो, बरो कांतार कोत्तालो. कोण? पॅरट, कीर. आनी वो अकबर वो राजा पळय आहा त्या पॅरटाचो त्या किराचो खूब मोग करी. तेणें खंय तेका राखपाक तेजो कोट याद हुशार म्हूण जालो तेका दवरलो. कोणाक जेवण घालपाक? किराक. आनी तेका दवरता आसतना एक दिसा ताणें सांगलें, अकबरान त्या बिरबलाक सांगलें, खंय पळय हेजी काळजी तुवें घेवंक जाय. हेजी जतनाय कोणाची घेवंक जाय? कोणाची? किराची. पूण एक उडगासूर जे वो कीर मेला म्हूण सांगची, हांव कितें करतलो? कोणाची? किरा न्हू. कोणाची? बिरबलाची. ह्या बिरबलाची, राखता ताची. कीर तर मरत म्हूण सांगशी, कितें कातरतलो? गोंगटी कातरतलो. कितले वर्सां उरतलो कीर? हांव नको. कितलीं वर्सां कीर उरता ती हांव नको. हांव तितलें नको. पूण किराक कितलें जेवण घाल, कितलें वखद घाल, कितलीं वर्सां उरतलो? कितलीं वर्सां? थोडीशीं. पूण एक दिसा कीर कितें जातलो? आनी कीर मेलो म्हूण कितें करचें पडटलें? राजाक सांगचें पडटलें न्हू. जो कीर कितें जालो म्हूण आनी मेलो म्हूण सांग. मागीर हेणें कितें करपाचें? म्हणटरी अकबर हुशार, तिचो बिरबलूय हुशार. एक दीस उदेलो. कोणाची गुंवटी कातरपाची? बिरबलाची. कॅर घेवंक आसलो ताची. आनी हाणें बिरबलान कितें केलें जाणा? बिरबल गेलो अकबराशी, राजाशी गेलो आनी म्हणलो, यो मॅजेस्टी. तो कीर म्हणलो, काल दोळे उक्ते करून आसलो, आज कितें करून आहा? बंद करून आहा. काल बरी शेवणे घालतालो, काय बरी कांतारां कोत्तालो, आज कांतारां करपाची बंद. काल हांवें ताका बऱ्यो बऱ्यो तन्न्यो तन्न्यो मिरसांगो खावयल्यो, आज मिरसांगो बी कांय खायना. काल असो म्हाका पळयतालो, आज तो म्हाका पळयना. मागीर अरे तो जाल्यार तो मेलो मरे म्हण लागलो. कोण म्हण लागलो? राजा म्हण लागलो. आनी असो बिरबल सुटलो. मेलो म्हूण कोणें सांगलें? राजान सांगलें. पण बाबा न्हू, आमी कितलें कॅर घेतलें म्हूण एक दिसा आमी मोत्तेली. हांव मोच्चो ना अशें म्हणलें म्हूण कोण वचचो ना. पूण एक एक दीस जियेता आसतना ते बिरबला भाशेन जियेवपाक जाय. एक दिसा तो मोत्तलोच, कीर मोत्तलोच. एक दिसा तूं आनी हांव मोत्तलींच. पूण आमी एक एक दीस जियेता आसतना खुशाल जिवंक जाय. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. भाग्यून पावलू आमी एक दिसा मोत्तेलीं. पूण जियेता आसतना कशीं जिवचीं? कशीं जिवचीं? 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Page number 2150.
2150 verse 16. verse 16. सदांच खुशाल राहा सदांच खुशाल राह मारिया, सदांच खुशाल राहा खुशाल राव, सदांच खुशाल राहा खुशाल राव. खुशाल कायचे येदे व्हडलें आनीक वखद ना वखद ना ना. हें वखद पयशांनी मेळना, जेवणान मेळना, घरान मेळना. हें वखद सदांच खुशाल राव. रिजॉयस लॉर्ड ऑलवेज. सुम्या सुमी सदांच कितें राव, खुशाल खुशाल राव. बट ही खुशाल काय कोणी जेवण नासलेली मनशां लेकून खुशाल आहात. आमी दिसाक थोडी 3 पावटी जेवतात, 4 पावटी जेवतात, जेवन जेवन फुगतात. वय ना, काम करिना. आदीं लोक जेवतालो तेच बरोबर कितें करतालो, काम कर रोप दितालो, शेतान वेतालो, दोंगराक वेतालो, आयन वाडटाले न्हू. आतां जेवन जेवन फुगलीं आनी काम करनात. पण थोडे लोकांक एक लेकून जेवण मेवना. बट दे आर हॅपी, ती खुशाल आहात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया बाबा न्हू, खुशाल रावपाक कितें करचें? पयली वस्त देवाक सोद. कोणाक सोद? देवा देवाक सोद. गिरेस्त काय नाका जाय, गिरेस्त काय जाय, शिकोवप जाय, जॉब जाय, पूण पयलें देवाक सोद. आनी देवाक सोदतल्यानी पयली वस्त आपलें काळीज आनी मन देवाक उक्तें करचें. कितें उक्तें करचें? काळीज आनी मन मन. आनी एक पावट तुका तो देव मेळ्ळो, सगळें मेळ्ळें, सगळें. मेळ्ळे पळया पयत पुस्तक ते करात. बुक ऑफ रेवल्युशन चॅप्टर 3 verse 20. प्रकाशनाचें पुस्तक 3रा विसूर वडी 20. हो पळय हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा. पळयात पेज नंबर 2250 verse 20. हो पळय हो पळय हांव हांव दाराच्या दाराच्या उमऱ्यार आसा उमऱ्यार आसा आनीक आनी दारार दारार मारता. मारता. म्हजो म्हजो ताळो ताळो आयकून आयकून कोण कोण दार दार उक्तें उक्ते करतीत करती तांच्या तांच्या घरान घरान भितर आमचो सोदतलो. सत्तलो तांचे तांचे बरोबर बरोबर जेवतलो जेवतलो आनी आनी ती ती म्हजे म्हजे बरोबर बरोबर जेवतली. जेवतली. हांव हांव जैतिवंत जाला जेवण जाला आनी आनी आतां आता म्हज्या म्हज्या बापाचे बाबाचे कुसवेक सिंहासनार बसला. बसला. बाबा न्हू, देव आमच्या जिवितान येता, पण पयली वस्त सदां तुज्या काळजाचें दार देवाक उक्तें आसूं दी. तुज्या मनाचें दार देवाक उक्तें आसूं दी. सगळो वेळ जेजू तुका जाय तेन्ना यो. कोणागेर? मुगेर, म्हज्या जिवितान ये, म्हज्या घरान ये, केन्नाय यो. सगळो वेळ देवाक काळजाचें मनाचें दार उक्तें आसूं दी. जायत पाटी आमची हे सगळ्या संवसाराक आमची दारां उक्तीं. देवाक आमचें दार कितें आहा? बंद आसा. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. खंयच्याय वेळार देवान तर दारार मारलें, दार कितें आसूं दी. ते तुमी ही दारां उक्ती घालून दवरशात. ही दारां उक्ती घातली जाल्यार कोण येतले? चोर येतले. कित्याक आयचे दीस बरे ना. पयर हांव पळयतालो दुयेनूच खंय बापायक मारलो. कित्याक लागून? गिरेस्तकायेक लागून.
पुढे ग्रेस्काय दान दौलत दुयेन आपल्या बापायक मानलो ग्रेस्कायक लागून आनी आतां चड मेळ्ळी ग्रेस्काय ना. पण आदल्या काळार दारां आमी नासलोलीं. आतां कितलीं दारां बसय हे चोर कितको येता ते चोरांक खबर. म्हणटरी हांव म्हणटा हीं दारां न्हय, तुजे काळजाचें दार, मनाचें दार, आत्म्याचें दार, ते सगळे वेळार देवा हांव आसा. सगळे वेळार हांव आसा. दुसरी देवाची उतर वाच. बोगोर बोगोर देवाची उतर वाच. म्हाका दिसता सगळे तरणाटे न्ही न्हू, हे जायते एप येतात एक आनी दोनूच न्हू. तातूंत सगळे तरणाट्यांनी आमच्या बायबलान एक पौत पुस्तक म्हूण एप आसा. बायबल म्हूण एप आसा. तेतूर घातलोलें आनी थोडो वेळ जर आमी वाचलोलें जाल्यार देव देव आमकां अदीक लागीं आसपाचो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया. बट बाबा न्हू काळजाचें दार उक्तें केलें. तुमगे समज सोयरीं आयलीं आनी सोयऱ्यांक बसयलीं आनी तुमी कुजनान बसलीं, बरें दिसतलें? ना. एक हांव असो विजिटाक गेलो. घर भरलोलें आहा पूण कोण उलयना. सगळीं कोण भुरगीं आपल्या कोण एक एकट्या रुमान गेलीं. ती मामी आहा ती बावडी कितें करूंक गेली, आंड्या कडेन झगडूंक गेली च्या करपाक. बरें दिसलें ना. कोण उलयलें ना. कांय वेळार म्हळें बाय हांव वेतां. ना ना फादर राव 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 चाव केल्या. हांवें म्हणलें सॉरी, हांव चाव पिवपाक येवंक ना. हांव तुमकां मेळोंक म्हूण आयिल्लो. तुमच्या भुरग्यां लागीं मातशें वळख करता, तेंचे बी उलयतलो म्हणून. पण भाव न्हू जायते बडे आमच्या जिवितान बी देवाक हाडलो आनी देवाक दवरलो. देवा कडेन कितें करूंक जाय? उलोवंक जाय, इश्टागत करूंक जाय. म्हणटरी जशी बागीन पावलू सांगता रोमन चॅप्टर 10 वर्स 17. बोगोर बोगोर देवाची उतर वाचता तेन्ना आमी भावार्थान वाडटा. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 17. रोमन्स 10 वर्स 17. म्हणतो क्रिस्ताचो संदेश कानार पडसो आनी तो कानार पडून भावात उत्पन्न जावचो. ओके. क्रिस्ताचो संदेश कानार पडसो. देवाची उतर कानार पडची. हे देवा उतर जर कानार घातलें ते मनार रिगतलें आनी आमचो भावात उत्पन्न जातलो. वाडटलो. म्हणटरी देवाक सोदतल्यांनी देवाची उतर बोगोर बोगोर वाचची. तुज्या घरांतलो बाबार तर गोड सांगूंक जाय. कितें कर? देवाची उतर वाच. हे आमचे थोडे भुरगे बी आहात न्हू, तांकां दिसाक एक तर कोटेशन भाड करून लावंक जाय. दिसाक एक कोटेशन. हांवें जायते भुरगे पळयल्यात ते टाटाकून सांगता सारके. कित्याक हे भुरग्यांक लेगून देवाची उतर दर दिसाक आमी तर शिकयलीं जाल्यार तांचो भावार्थ वाडटलो. तशें भाव न्हू तिसरी वस्त आमी जेन्ना करूं येता ती म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताची भावार्थ दवरूं. कोणाची भावार्थ? जेजू क्रिस्ताची भावार्थ. आनीक ह्या त्या वस्तूंची भावार्थ दवरूं नाका. कोणाचेर? वस्तूंचेर. आनी एक बायल हूंय एक फादर हूंय ब्लेसींग करूंक गेलो. कितें करूंक गेलो? ब्लेसींग करूंक गेल्या हूंय तिगे घरा कडेन 2 आल्तार आहात. कितले आल्तार? 2. एक मोदें आसा आनी एक हूंय सायडीक आसा. मोदल्या आल्ताराचे हूंय 4 वाती पेटयल्यात. कितली वाटी? 4. आनी एक व्हडलें पिक्चर दवरलां. जायते पिक्चरां दवरल्यांत. दुसरे कोणशा आनी आल्तार आहा तेका
तें कांय दवरलें ना पूण एकूच वात पेटयल्या. आनी ह्या याज्ञिकाक खंय अजाप कशें दिसलें. पयली फावटी 2 आल्तार पळयता हांव, एका आल्तारार 4 वाती आनी एक आल्तार केला पूण तेजे कांय ना, फकत एकूच वात दवरल्या. आनी जाणटे बायले खंय विचारलें, आगे हो आल्तार आनी तो आल्तार थिंगा एक पेटयल्या आनी हिंगा 4 पेटयल्यात, कित्याक त्यो? आनी तेणें म्हणलें, फादर आतां म्हजे दीस लागीं पावल्यात न्हय रे. कसले? मरणाचे. आनीक ह्यो तो आल्तार कित्याक लागीं पावले जाल्यार ना म्हण लागले खंय. देवान तर म्हाका स्वर्गार घेयलो ना जाल्यार हांव हेमकोणा वयता आसतना ताणें मातशें म्हजी कितें करची. कोण ती? हेमकोणाचे राजा कोण? देंवचारान. पण जायते बरें आमची पावलां कितें वयर सकल. पूण एकूच जेजू क्रिस्ताचे बावादोर, एकूच देवाचे बावादोर, आनी तेन्ना तुजें थारण जातलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. Act of Apostles chapter 16 verse 30 to 32. जेजू क्रिस्ताची बावात दोतली, तांचें थारण जातलें. 2006. (30 and 32). (30 and 32). आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळोवंक हांवें कितें करूंक जाय? म्हाका साल्वसां मेळपाक, म्हाका उजवाड मेळपाक, म्हाका सासणाक जियेवपाक, म्हाका शांती मेळपाक हांवें कितें करूंक जाय? मागीर तांणी ताका सांगलें, तुमी ह्या जेजूचेर बाबात दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कितें दवर? बाबात बाबात दवर. तुका आनी तुज्या कुटुंबाक थारण मेळटलें. जायते फावटी घोवाक लागून बायलेचें थारण जाता. कोणाक लागून? जायते फावटी बायलेक लागून घोवाचें थारण जाता. जायते फावटी आवय बापायक लागून कोणाचें थारण जाता. आनी जायते फावटी भुरग्यांक लागून आवय बापाय शांती समाधान मेळटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण कोणें तरी मागणें करचें. जायत्यो बायलो दुखोवतात. फादर गो जायतें जोडटा पूण सगळें मोडटा. भुरग्यांक कांय धाडना. भुरग्यांक कांय. मागीर तूं कितें कोत्ता? गो सगळें भायर पिड्यार कोत्ता, इबाड कोत्ता दुडवांचो. तूं कितें कोत्ता? तुवें केन्ना घरकारा खातीर मागलां? घरान 2 सिर्विदरां दवरल्यांत. गो थिंगा जोडटा, बायल पांय हालोवन जेवता, रान्ना लेकून. भुरग्यांक पळोवपाक एकटें सिर्विदर आनी रांदपाक आनी घर बसपाक घरकार म्हणटा, फादर ही बायल कितें कोत्ता? हांव थिंगा 12-13 वरां कितें कोत्ता? ड्युटी कोत्ता. बायल मिसाक वेतालें विचार तिका. केन्ना रेतिराक वेतालें विचार तिका. हे बायले खातीर हांवें इतलें कोत्ता जाल्यार हे बायलें म्हजे खातीर कितें केलां? आनी आयज सान वस. घरकाराक मिसान वांटो घेवपाक वेळ मेळटा. बोटीचे मीस जाताय. तुका वेळ मेळटा. बायलेक वेळ मेळटा. वय वो ना. बायल वेता ना. पूण बाबा न्हू, घरकार म्हणटा देंवचार आमकांय नाडटा. जायते जाणां बोटीचे आहा ते थिंगा फ्रास्ट्रेशन येता तेंचेर. तांकां करपा मेळटली खंयसान? घरान मागणें बी कांय ना. करपा मेळटली खंयसान? आनी एक म्हाका कोण सांगलो, फादर
आमच्या गांवांत न्हू अदीक अदीक हें पातोक जीव खाता. हांवें म्हणलें वच आनी सांग पादेकाराक सांग फादर आमी मागणें करुया. आमचे वाड्यांनी आमच्या घरांनी कितें तरी मागणें करुया. ना फादर मागणें हूंय हे गेमी ते गेमी हो इव्हेंट तो इव्हेंट. आनी मागीर लोक आमकां पाद्रीन लिगून म्हणटा तुमी इव्हेंट मॅनेजर म्हूण. कसले मॅनेजरू इव्हेंट. थोडे आमकां म्हणटा तुमी बिल्डर सगळें बांदीत वचपाचें. पूण आमी बांदूंक जाय आमचे घोराबे आमी बांदूंक जाय आनी साल्वार करूंक जाय आमच्या आत्मे. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हणटूच सदांच आवय बापाय भुरग्यां खातीर मागूंक जाय. भुरग्यांनी ते आवय बापाय कसलीय जावं आवय बापाय खातीर आवय बापूय पाद्रीनी सदां आपले पोरचे खातीर मागूंक गरज. आमकां कायदो आहा कोणा खातीर मागूंक पोरचे खातीर मागूंक. हांव नको दर आयताराक एक मीस भेटयता कोणा खातीर आमचे पोरचे खातीर. दर दिसाक आमच्या मागण्या आमचे पोरचे खातीर आमी मागता. मागीर तुमचो कायदो ना तुमकां कायदो ना. पूण बाबण न्हू एकामेका खातीर मागप बाबातान मागप. आनी तिसरी वस्त मनान हाड ती म्हळ्यार काळजांत सोत मानून घे. आनी जितले कडेन तुका जेजूक परगटपाची देवाक परगटपाची संदी येता तेन्ना कितें कर परगट कर लजे नाका. उक्ती करात रोमन्स चॅप्टर 10 verse 9. रोमन्स चॅप्टर 10 verse 9. खरेंच जेजू सोमी म्हूण तुज्या तोंडान उच्चारून जेजू कितें म्हूण सोमी जेजू दोनी जेजू देव म्हूण कितें कर तोंडान उच्चार. वेता थंयसर देवाची उतर उच्चार. स्वताक गवाय दी बरेपणाक गवाय दी. आनी कोत्ता आसतना काळजान कितें कर कंटिन्यू. तूं वळखून घेशी आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केलो म्हूण काळजांत तावन भावात दवरशी जाल्यार तुका तारण मेळटलें. तुका तारण मेळटलें. आनी जितले फावटी न्हू तूं भावात दवरता तितले फावटी मिलाग्री घडटात. कितें दवरता तेन्ना भावात दवरता तेन्ना. आनी एक म्हाका उडगास येता एक खंय तर वाचलोली एक अशी एक मिलाग. एक वस्तोरी खंय एक वस्तोरी क्रिस्तांव न्हय. ही वस्तोरी खंय तेका घरान भितर सरली आनी बिशपा बरोबर दुसऱ्या समुदायाच्या लिडरा बरोबर एका क्रिस्तांव न्हय ते घरान खंय भितर सरली. आनी भितर सरली आनीक बिशपान म्हणलें खंय आमी तुजे खातीर थिंगा एक मनीस आसलो खंय तो सारको मरणाची तोडेर आसलो. आनीक बिशपान म्हणलें खंय आमी तुजे खातीर कितें कोत्ता मागता. आनी मागणें करूंक ना. कित्याक जायत बडे भिरांत दिसता जेन्ना आमी क्रिस्तांव दुसऱ्या हेतू घरान गेलो उपरांत ती फाल्यां कितें म्हणत तेका लागून बिशपान मागणें करूंक ना. फकत सांगलें आमी तुजे खातीर मागता म्हूण. ही वस्तोरी खंय भायर सरली आनी परतून भितर गेली. परतून ते घरान भितर गेली आनी खंय तिची मागणें केली आनी येयली. म्हण लागली जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ही पिडेक हांव हुकूम घालतां आयज आनी ह्याच वेळार ही पिडा पयस सर. आनी तेच वेळार तो मनीस बरो जालो. ती क्रिस्तांव न्हय पूण तिणें कितें दवरलो भावातान त्या वचकोत मनशाची त्या पिडेवंत मनशाची कितें केलें आनी त्या वेळार थंयसर कितें घडली मिलाव घडली. उक्ती करात जेन्ना आमी भावातान मागणें कोत्ता तेन्ना मिलाग्री घडटात. मार्क चॅप्टर 16 verse 17. 16 verse 17.
Page number 1855. भावा दोतोल्या सवे ह्यो कुण्या दिसती पडटल्यो बाबा दोतोल्यामध्ये हे खुणा दिसती पडटल्यो कसले खुणा त्यो म्हज्या नांवान देवसार काडटली मोशे नावान देवसार काडटली हालेलुया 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 आम्ही तर बाबा दोताव जेजूच्या नावान आम्ही कितें काडटल्या देवसार मागीर नव्यो भासो उलयतली नव्यो विचित्र भासो उलयतले हांव मागीर सरप धरतली सरप दोतली आनी जीव काडपाचे कितेंय ती पियेतीत बी तांकां ते वायट जावचें ना मागीर पिडेवंताचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली पिडेवतांचे हात धरून ती तांकां बरी करतली हालेलुया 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 देवाक सोदतल्यांनी सदांच पवित्र आत्म्याक उलो मारचो कोणाक उलो मारचो पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्याक उलो मारचो बोगोर बोगोर कित्याक पवित्र आत्म्या वेळे जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण आमच्यान म्हणपाक जायना बोगोर बोगोर मागणें करूंक जायना कितें कर पवित्र आत्म्याक उलो मार फादर थोडी म्हणटात फादर तेच करूंक जायना वास येता आनी थोडीं भुरगीं आनी बोगोतांची आनी एकदां सांगलें तो मामीक सांगता मामी आज न्हू 2 मिनटांचो तेच कर कितल्या मिनटांचो 2 मिनटांचो तो मोबायलाचेर कितलीं वरां रावता जाणा 2 वरां न्हू 7 वरां पबजी आनी तकली पिसा पावला ते पबजी बी म्हणटे मोबायल बी न्हू आयच्या काळार मोबायल व्हडलें दुयेंस व्हडलें दुयेंस आयज आदी आमकां आमची माय सांगताली बाबा ती सायडीन बार हांव तुमी वचनाका आतां ती सायडीन गेले आनी मागीर कितें पिवोंक लागो तूं थिंगा कोण तूं सिगरेट मारता ते सिगरेट मार तेंचे बरें भोंवनाका हांव सिगरेट मार लागतले तेंगे भुरगे ते चोरून शिकताय तुमी तेंचे बरें वचनाका हांव आयज आमच्या भुरग्यां हातांत एक मोबायल दिवप म्हणल्यार व्हडली चूक आनी तो तुका तर हँडल करूंक जायना दिनाका मोबायल जितलो बरो तितलो वायट मोबायल वायट न्हय तूं मोबायल तूं कित्याक उजार कोत्ता तें गरजेचें पण भुरग्यांक आयज मागणें करूंक वेळ ना ते मोबायल आनी मोबायल आनी मोबायल आनी मोबायल आनी आयज संवसारान व्हडलें दुयेंस आनी चडसो वेळ आमचो वेता कित्याचेर मोबायलाचेर गेल्ले तेजे पयलीं हे सातोड्यान हांव रित्र्याक गेल्लो आमकां बोगो दीस रात मोबायलाचेर रावंक जाय कितल्यो मॅसेज येता कोण प्रेयर कर हांवें म्हणलें मोबायल स्विच ऑफ एटलिस्ट हे 7 दीस मोबायल स्विच ऑफ कोण जाता तांकां देवा तूं राख आनी कोण मोता तांकांय बी तूं पाव हांव मेलो म्हूण हो संवसार काबार जायना थोडो वेळ आमी देवाचो वेळ देवाक दिवंक जाय पूण बाबा न्हू जेजू क्रिस्त समी तर म्हणटली जाल्यार पवित्र आत्म्याक उलो मार मोबायला बिण्या तुजें तर रावंक जायना पवित्र आत्म्याक उलो मार मिसाक जेम येता पवित्र आत्म्याक देवाचें उतर सजमना पवित्र आत्म्याक उलो मार पवित्र पुस्तक उक्तें गेलें दोळे बंद जातात थोड्यान म्हाका सांगता फादर पवित्र पुस्तक उक्तें गेलें दोळे म्हळें रातची बी जेन पड नाल्यार बरें वखद कितें करपाचें बायबल वाचपाचें जेजू क्रिस्त सुमी हें तर आमी म्हणटले जाल्यार देवाचो आत्मो नासतना आमच्यानी म्हणूंक जायना हें बागून पावलू कोरिंथकां बरयली पयली चीट 1 Corinthians chapter 12 verse 3 page number 2076 त्या पासत
या तुम्ही हे जाणून जाल्ली म्हाका जाय. कितें जाणां जाल्ली जाय आमी सगळीं एकूच जाणां जाल्ली जाय. घरान पुतोर मागण्याक येना, धूव मागण्याक येना, घरान पूत माय आवय बापूय मिसाक येना. आमी तांचे खातीर कितें केल्लें जाय? देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा कोणाच्यान शिराक पडूं त्या जेजूचेर अशें म्हणूंक जायना. तशेंच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा विणे कोणाच्यान जेजू सोमी अशें उच्चारूंक जायना. बाबडनो आमी जेजू क्रिस्त सोमी म्हणटले जाल्यार बोगोर बोगोर पवित्र आत्म्याची गरज. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी निमणे वस आमी गरीब ग्रेस जावंक जाय. कितें जावंक जाय? ग्रेस जावंक जाय. ही ग्रेस काय चोरून वतली. हांवें तुमकां फुडें सांगलां, दुयेनूच आपल्या बापायक द्वेशी मारलो. कित्याक? ग्रेस काय खातीर. ही ग्रेस काय कोण चोरून व्हरत म्हूण सांगूंक जायना. आनी ग्रेस काय लागून कोण तुका द्वेशी मारीत हेंय बी सांगपाक देखून ही ग्रेस काय एकठांय करता आसतना खंयची ग्रेस काय एकठांय करूंक जाय? देवाची खंयची? देवाची देवाची सर्गीची. पळयात Act of Apostles chapter 2 verse 38. आमी सर्गीची ग्रेस काय एकठांय करूंक जाय. पवित्र आत्म्याची देणी आनी पवित्र आत्म्याची फळां दर दिसाक आमकां मागूंक जाय. chapter 2 verse 38, page number 1978. पेद्रून दाब दिवन म्हणले, जीवित बोदलात, जीवित बोदलात बोदलात. आणि तुमच्या पातकांचे बोगसणे जोडूंक जावन एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्नान घेवचे आणि तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. जीवित बोदलात, पातकाची दूख दवरात आनी आमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. ह्या वेळार ह्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर म्हूण थोडे सूड उगीच रावून मागुया. आत्म्यान देवाच्या आत्म्या बाबाच्या आत्म्या सर्गीच्या देऊन तुये. हे वेळार दाट तुजो आत्मो, हे मनांनी हे खासान दाट तुजो आत्मो. थोडोच वेळ तुझे दोळे बंद कर. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या देवाच्या,
आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये सुरवात तेगता रूपादाले मनशाक तुवें गुपीत केले सुरवातीक रूपादाले मनशाक तुवें रूपीत केले ये तू बापाच्या आत्म्या दितू बोल मोजा आत्म्या ये तू बापाच्या आत्म्या दितू बोल मोजा आत्म्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये देवीक सुख जाऊन आयलो शब्दाची सोक्तीन संसार रुसलो देवीक सुख जाऊन आयलो शब्दाची सोक्तीन संसार रुसलो ये तू कुर्माच्या आत्म्या तू देण्यानी बोलत्या ये तू कुर्बीच्या आत्म्या बोल तू देण्यानी बोलत्या Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्वेश्वरा दाट तुझो आत्मो आनी आख्खी पृथ्वीचेर रूप नवें करूं म्हूण मागता हांव तुमकां अनाथ कसो सांगचो ना हांव तुमकां एक शराती दितलो आनी तो सगळें तुमकां शिकयतलो जाणवायचो आत्मो तुजे यादनिकांक जाणवायचो आत्मो तुवें विचून काडलेल्या फुडाऱ्यांक जाणवायचो आत्मो आवय बापायक भुरग्यांक बरो रस्तो दाखोवंक आत्मो दी म्हूण मागता पिढीन आसा आमच्या भावा आनी भयणींक पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी भरती आयचे दिसाक ऑपरेशन आसा भिरांतीन बोल्लोलें आसा कांपेरो सुटला ते भाव भयणांक तुका उबारता जांच्या जिवितान भुरग्याचे देणे आशेतात ती कुटुंबां पवित्र कर जी जाय ती भुरग्याची देणी दिल्ली त्या भुरग्यांची फावो ती पुरी निगा घेनात हे भशेन करून भुरग्यांक अशी तशी सोडून असल्या आवय बापायची दोतोरांची नर्सीची मनां उजवाडाय म्हूण मागता केरी भाशेन गोंयच्या सरकारा खातीर मागता भारताच्या सरकारा खातीर मागता कर्नाटका हांगासर सगळे उत्साह पळय जी क्रिस्तांवां क्रिस्तांव म्हूण जाय ती कोश्टवता ते क्रिस्ती पोरचे खातीर मागता दुनिया वेळार तुका उबारता एक आमचो कुटुंब तुवें घडला तो घरान रावतलीं भुरगीं घरान आसतलीं आवय बापूय जाणटी एकवटान जिवंक तुज्या आत्म्याक धाडूंक मागता आनी सगळी मागणी आनी गरजो हे वेळार दुनिया मुखार दवरया तो आमच्या काळजाच्या दारार मारता हे पवित्र वेदीर रावून तो आमच्या काळजाच्या दारार मारता कोण म्हाका दार उगडटी तांच्या जिवितान तांच्या अस्कुतायेन आमच्या अस्कुतायेन तो बोड आमच्या काळोगी जिवितान तो उजवाड आमच्या निराशेपणाक तो सांगात आमकां वाटसुऱ्यांक तो वाट सोत आनी जिवीत
सगळी मागणी आनी गरजो दोनी उबारून म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समके येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारी आमची आवय आमचे खातीर विनंती करता. हे मायेक फुडें घालून म्हणया. नमान मरे कृपेन भरले, सरिस्वोश प्रियतेसा, उसरे मरे तू सदो, आनी सदोस बापू जेसू, भगेन माये देवाचे माये, आमा बाबेंग ती विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.